here at Wagator, St. Anthony's Parish in Wagator today, and we are going to be visiting our crib. This year we have decided to make our crib in a special way, keeping in mind the current affairs and everything that is happening in the world. So in the first quadrant we have Gaza, Manipur, Russia and Ukraine. We've decided this Christmas to keep them in our hearts and minds in a special way and pray for them and pray for peace and unity in the world. In the next quadrant we have how we expect Goa to be and Wagator. We've depicted all the fields, our church, the bakery and all people living in unity and harmony. Modern day Europe and how people in Europe celebrate Christmas. Also portrayed old Bethlehem town and displayed in details about how their lifestyle used to be, all the things they did, their livelihood, the bakery and farming, etc. सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेली सांज आवडेता. आयज आमी हिंगा सेंट एंटनीज पॅरिश वागातोर जमलेली आसा. ह्या वर्सा आमी हो क्रीब घडोवन हाडला आमचो पॅरिश प्रीस्ट फादर मार्सेलिनो हाच्या सपोर्टा आनी कॉपरेशना खाल. आमी ह्या वर्सा एक टीम घडोवन हाडली क्रीब कमिटी, जेतून न्हूच फकत तरणाटी पूण वाडलेली मिसोल आसली आनी सगळ्याच्या आदारान हो क्रीब आमी घडोवन हाडला. ह्या वाटेन तुमकां पळोवंक मेवता जे संवसारान आयज घडटा. गाजा, मणिपूर, युक्रेन आनी रशिया हाचो देखावो आमी दाखयला हिंगा. जे भाशेन सगळे निसंतन जाला, सगळ्याक आमकां रगत मोडी पळोवंक मेवतात. जायतो इनोसेंट लोक मरून गेला, हें आमी हे वाटेन दाखयला. दुसऱ्या वद्दान आमकां पळोवंक मेवता शेतां आनी लोक जे भाशेन आपलो वावर धंदो करतात. एके वाटेन बेकरी, एके वाटेन रेस्टॉरंट, कॅफे, फिरगोज, स्पोर्ट्स क्लब आनी इगोचे फुडल्यान फुटबॉल ग्राउंड, जंय तरणाटी भुरगीं आपलो सांजचो वेळ सारतात. आमी मातशे फुडें गेल्यार आमकां ह्या वद्दान पळोवंक मेवता विंटरलँड, जे भाशेन आदल्या तेंपार आनी आतांच्या तेंपार युरोपाक कशे तरेन नातालां मनयतात, आपली घरां नेट्योवन. प्लस आमी हिंगासर जायते डिटेलिंग केला, केबल कार्स घातल्या, एक स्कूल दाखयला आनी सगळ्याक स्नो आनी लोक जे पोरी आपल्या घरा भायर वाटेर आमकां दिश्टी पडटा. दुसऱ्या वद्दान आमकां आदले बेले शार ओल्ड बेथलेहेम टावन दिश्टी पडटा. हिंगासर लोक आदल्या तेंपार जे भाशेन एकवटान आपलो वावर करताले, सगळ्याच्या सांगातान रावताले ते पळोवंक मेवता. आपलो वावर करताले ते भाजी विकप, फळां विकप, जानवरांक पोसप
सगळे आमकां हे वाटेन पळोवंक मेवता आनी निमणे म्हटल्यार आमचो क्रीब जो गोठो आमी केला. वो गोठो हिंगा आमी पळयतात जेजू जल्माक येयला. जे पोरी 2000 वर्सां फाटीं जेजू राजांचो राजा एका गोट्यान जल्मूंक आयलो. आनी ह्या आख्ख्या क्रिबा वरवीं आमचो एकूच संदेश सगल्यांक. आमी जेजूक न्हयच गोट्यान सोदूंक जाय पूण आमचे सरभोंवती आमच्या समाजान आनी एकामेका सवे आमी जेजूक सोदूंक जाय. आनी आमचो मेन मेसेज जावन आसा हे जे संवसारान डिस्ट्रक्शन्स वॉर चालू आसा थंय आमी शांती मोग आनी एकचार युनिटी कायंडनेस आनी पीस आमी घडोवन हाडपाक. आमी ह्या गोट्यान तुमी बारीक नदर मारल्यार दिश्टी पडटा ह्या सगळ्या अदृश्टा मदें जेजू थिंगा जल्माक हाडला. थंयसर आमी पळोवंक जाता थंय जेजू दिश्टी पडटा. आनी आमची मागणी की आमी फकत एकामेका सवे जेजूक उलगडुया. आमचें तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा तुमी यात वागातोर सेंट एंटनीज पॅरिशान आनी आमचो गोठो पळयात. थँक्यू.